विश्वजीत राण्यान सांगले की 45,000 लोक, जसे समीर भाईन सांगले की 45,000 लोक तो हो प्रोटेस्ट जो चल्ला, गोंय वाचोवपाचो प्रोटेस्ट चल्ला, ताका ओपोज करपाक 45,000 लोक तो हांगा घेवन येतलो काय. समीर भाईन 2012चे सांगले 2022 जर वाळपय मतदारसंघात विश्वजीत राणे अगेन्स्ट ओपोजीट वोटिंग जर काउंट केली, ऍड केली जाल्यार 12,000 वोटिंग हेच्या अगेन्स्ट आसा. 2022 जवळपास 50% लोक आज विश्वजीताच्या अगेन्स्ट आसा, अजूनही आसा. फक्त एक पर्याय लोकांक मेळना. आणि आज जेन्ना तो स्टेटमेंट करता 45,000 लोक तू घेवन येता, तू कितें आमची झगडी पेटोवपाक सोदता? आमी त्याच मतदारसंघातले, आमी आयज गोंया बरोबर आसा, आमी गोंयकार न्ही. तू कोणाची झगडी पेटयता? 70चे लोक पिशे ना, तो हेच रिप्रेझेंटेशन करपाक आमी आज हांगा आसा. आणि जो पर्यंत हे 39A स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमी आसतले. आज बाब विरेश बोरकारान फुडें स्टेप घेतला, आमी त्याच्या बरोबर रावतले आनी कशेंच फाटीं सरचे ना. आमी 70चे लोक, पूण आमी फाटीं सरचे ना हें दाखोवपाक आमी आज हांगा पावल्ले आसा की आमी सगळे एक आसा आनी आमी गोंया बरोबर आसा. सॅक कित्याक करिना? तुम्ही TCP तेजे सॅक करा आणि निष्पक्ष चौकशी करा. जावं न्ही कितें जाता तें. तो सत्तेर तेका दवरता, चुकीच्या मनशाक सत्तेर दवरता तुम्ही आणि तितूनसूनच चौकशी करता. कशें जातलें? तुम्ही तेका काढा आणि निष्पक्ष चौकशी जावनी, सगळी प्रकरणां भायर येतली. फाल्यां जर काय तो नंबर 1 आपूण जाता म्हणटा. आयज आमकां 70 आनी उसगांवच्या लोकांक खबर आसा की जर आवाज काडलो जाल्यार एक डिपार्टमेंटा तो कशी वापर करून घेता, कसो आमकां सोंपयता. फाल्यां सकाळी होम डिपार्टमेंट जर आसा जाल्यार हांगा उबे रावल्या आमी सगळे गोंयकारांक सांगूंक सोदता, हांगा आयज सुद्दां आमी उबे रावूंक शकता. हो जर होम डिपार्टमेंट आसा, आमचे पांय जाग्यार आसचे ना, आमची हाडां जाग्यार आसची ना भायर वचपाक, अशी परिस्थिती जातली. ह्या मुख्यमंत्र्या कडेन कापोस्तर आसा ताका काडपाक, कित्याक तो म्हणटा आपणाक दिल्लीच्यान TCP मिनिस्ट्री दिले म्हणून. आयज तुमकां सांगता, आयज तो पुलाचे सावड्ड्या पुलाचे इनॉग्रेशन करपाक आयज ताणी स्टेटमेंट दिला. परत म्हणपाक लागलो आमकां दोगांकूय कॉल येता, म्हाका आनी CMाक कॉल येता, परत दिल्ली आपयता. परत आमकां सांगचें पडटा आमी दोगूय जाण एक आसा म्हणून. हो आज तो पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर हें उलोवपाक लागला. आणि म्हाका दिसना की हे दोगांय एका मेळून एकट्याक काडटले काय, हेच आपूण दोगांय एक जावन फुडें आपले आसा तशें चलयतले. आमी तें सांगूं शकना. तुम्ही जेन्ना TCP मिनिस्टराचेर आरोप करता, ह्या TCP जेन्ना तो म्हणटा आपूण प्रत्येक गोष्ट मुख्यमंत्र्याक सांगून करता, मुख्यमंत्री तितलोच जबाबदार असो दिसना. अशेंच आसा न्ही, आमी तेच म्हणटा. आज गव्हर्नमेंटानूय दखल घेवपाक जाय, ह्या मनशाक काडपाक जाय, ह्या मनशाक सॅक करपाक जाय. हो आमचो, आमी 70 आनी उसगांवचे लोक आमी तेच सांगता. आमचेर अत्याचार जाला, फाल्यां अख्ख्या गोंयचेर, आयज पळय सगळ्या अख्ख्या गोंयचेर अत्याचार चालू आसा. म्हणून आमी तेच म्हणटा की हेका काडचो, हेका सॅक करचो, हो आमचो डिमांड आसा. 70क दहशत आसा, हो दहशत कसो नश्ट करतले तुमी, काबार कशो? हो जर करतले जाल्यार आमी सुद्दां खंय तरी कोणी तरी आवाज काडचो पडटा म्हणून आमी सुरवात केल्या आणि त्याच दिशेन आमचें हें काम चालू आसा. म्हणून जर हो बदल घडोवन हाडटले जाल्यार आमच्या अख्ख्या गोंयाची गरज आसा. सहानुभूती नाका, पूण अशें म्हणपाक जायना की 70चे सगळे लोक लाचार. खंय तरी आमी फुडें सरपाक सोदता. मिडियाचो आमकां हेल्प जाय, अख्ख्या गोंयच्या लोकांचो हेल्प जाय. आमी हो बदल घडोवन हाडटलेच, हो आमकां विश्वास आसा. जर लोकांक दिसता, आमच्या लोकांक दिसता की प्रतिनिधित्व जर सारकें आसा, स्ट्रॉंग आसा, जाल्यार प्रत्येक सदरकार उबो रावतलो, प्रत्येक उसगांवकार उबो रावतलो. आज भंय दिसता, कोण तरी नवो तयार जाला, हो फुडें निवडून येतलो काय ना. आनी हो जर निवडून येवना जाल्यार आमचें कितें जातलें? हो फक्त भंय आसा. हो भंय काडलो जाल्यार आमी बदल घडोवन हाडटा. तुमचो आमकां साथ जाय सगळ्यांचो. 70च्या लोकांक ज्या प्रमाणे विश्वजीत राणे हेल्प करता आनी जॉब दिता, त्या मनान लोक कशे अशे फाटीं रावतले ताका सपोर्ट ना करपा खातीर? 70चे जॉब दिल्या म्हणटा ते आज ZP इलेक्शनाक विश्वजितान प्रॉमीस केला की आनी 5,000 जॉब तो 70रीन दितलो. हे जावचें ना हें आमकांय खबर आसा. 70रीन जॉब दिल्या म्हणटा जाल्यार आज पर्यंत 5,000 लोकांची बेकारी कित्याक आसा? हेच्या फाटल्यान मेन कारण इतलेंच आसा की एक 10वी जालो की 10वी जाली की तुमी हो जॉब घ्या, 12वी जाली, 12वी फेल जाले हो तुमी जॉब घ्या. तितल्याशिरूच आमकां 70 आनी उसगांवच्या लोकांक दवरता. शिक्षणाचो स्तर देंवयल्लो आहा तेणें. 70तल्या शिक्षणाचो स्तर देंवयल्लो आसा. पळयात तुमी, लोकांक अशें दिसपाक लागला की 10वी आनी 12वी शिकप म्हणजे शिक्षण. वेगवेगळे हें आसा, ग्रॅज्युएशन आसा, पोस्ट ग्रॅज्युएशन आसा, लॉ कॉलेजी आसा, इंजिनियर जावपाचें, दोतोर जावपाचें, PhD फिलॉसॉफी करपाची.
लोकांक हे पर्याय उक्ते आसा पूण हेणे एक अफूची गुळी दिल्या की पयशे आनी तुमकां बारीकशे ते पेशंट अटेंडंट तुम्ही पळयात पेशंट